हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. देवाक आर्गां, देवाक दिनवास, देवाक स्तुती, देवाक महिमा. तो सदाकाळ आमचो देव आसा. तो आमचे भितर रावता आनी संपूर्ण कायद्याची घेवन आमी चलता हर एक दिसा, हर एका वेळार. आमेन. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Thank you, Abba Father. Praise you, Abba Father. Love you, Abba Father. Thank you, Holy Spirit. Praise you, Holy Spirit. Love you, Holy Spirit. ह्या वेळार आमचे दोन्ही हात वयर उबारून अन्य भाशेन आमी जिव्या देवाक दिन वाचूया. लिबिहिना माशा खात्र मासे हेरे बेशा बारा हंदीला मा कोरोतले आणि रोहोतर मांत्रोतर मासी हिरी बिशा बरा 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 ओरी हिरी बिशा बरा बरा मांत्रोतर मासी केत्र लांदे Abraham Trotrama Sikhetralande. Thank you, Father. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Papa. Thank you, सोम्या जेजू. थँक्यू पवित्र आत्म्या. तुका दिन वाचता हे वेळापासून हे म्हज्या भाव भयणां पासून आमकां जण एकल्याक तुवें एकठांय केलाय. तुमची उतरां आयकोंक, तुका वाखाणूंक, तुका दिन वाचूंक. कोलोसकारांक पावलूची चीट ओवेसवर पयलो आनी 12वी ओळ आमकां सांगता, खुशालकायेन बापाक आर्गां दियात, कित्याक भक्तांच्या उजवाडीत दायजान तुमकां वांटो दिवच्याक ताणें तुमकां पुर्ती केल्यात. आनी 13वेल्यान मेळटा, ताणेंच काळोखाचे पदवेंतली आमकां सोडयली आनी आपल्या मोगाच्या पुताच्या राज्यान आमकां उतरायली. ताचे थंय आमकां सुटका आनी पातकाचे भोगसणे मेवता. मोगाच्या भाव भयणांनो, देवाचें उतर आमकां सांगता, बागेन पावलो आमकां कितें सांग सोदता. खुशालकायेन बापाक आर्गां दियात, कित्याक भक्ताच्या उजवाडीत दायजान आमकां वांटो मेळच्याक ताणें आमकां पुर्ती केल्या. देवान आमकां पुर्ती केल्यान उजवाडीत दायजान वांटो मेळच्याक. आनी हें उजवाडीत दायज म्हणल्यार सर्ग राज्याचें दायज. ताणें हर एका काळोखाचे पदवेंतली आमकां सोडयल्यान आनी आमकां आपल्या मोगाच्या पुताच्या राज्यान उतरयल्यान, कित्याक ताचे थंय आमकां सुटका आनी आमकां पातकाचे भोगसणे मेळटा. ताणें आमकां सर्गा राज्याच्या दायजाचे अधिकारी केल्यात. ताणें आमकां पुर्ती केल्यात. आमी आमच्याच अस्तंगी पुर्ती ना, पूण ताणें आमकां पुर्ती केल्यान. ताणें आमकां अधिकार दिला सर्गाचे वयर. ताणें आमकां अधिकार दिला. हालेलुया. ते देवाक ह्या वेळार दिन वाचूया. ते देवाची स्तुती करुया. ताणें तुका आनी म्हाका पुर्ते केला सर्गाच्या दायजा पासून, उजवाडीत दायजा पासून.
अधिकार दिला आमकां त्या उतरांचेर. देवाचे उतर कुडीक पिकोवणी दिता. देवाचे उतर मोतीक शांती दिता. देवाचे उतर आत्म्यांक सोडवून दिता. देवाच्या उतरान मुनीची येता. हुंद्या वरवीं न्हय पूण देवाच्या उतरा वरवीं मुनीची येता. हुंद्या वरवीं न्हय पूण देवाच्या उतरा वरवीं मुनीची येता. हुंद्या वरवीं न्हय पूण देवाच्या उतरा वरवीं मुनीची येता. हुंद्या वरवीं न्हय पूण देवाच्या उतरा वरवीं मुनीची येता. हुंद्या वरवीं न्हय पूण देवाच्या उतरा वरवीं मुनीची येता. हुंद्या वरवीं न्हय पूण देवाच्या उतरा वरवीं मुनीची येता. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. देवाचे उतर म्हणटा उंड्या वरवीं न्हय पूण देवाच्या उतरा उदेशी मनीसची येता. आमेन. सदांच मतीन धरात. उंड्या वरवीं न्हय पूण देवाच्या तोंडांतल्या भायर सरता त्या उतरा उदेशी मनीसची येता. आमेन. आयचे देवाचे उतर घेवया. ह्या उतरा वरवीं आमी ब्लेस आसा. आमेन. देवाचे उतर पळयत कितें म्हणटा ते. धर्मयुतांचो इतिहास 16 अवेसूर आनी 31वी ओळ. आमेन. ताणें तांकां सांगलें, सोमिया जेजूचेर भावात धर आनी तुका आनी तुज्या घराब्याक तारण मेवतलें. कितें म्हणटा? सोमिया जेजूचेर भावात धर आनी तुका आनी तुज्या घराण्यांक कितें मेवतलें? तारण मेवतलें. खूब इम्पॉर्टंट आसा सोमिया जेजूचेर भावाट. आमेन. आतां जायतीं जाणां म्हणटात, ब्रदर आमचो भावाट तर आसा देवाचेर, सो आमकां तारण आसतात न्हू. प्रेज द लॉर्ड. ना, भावार्थ म्हटल्यार कितें? हेची जर सजमवणी जायी जाल्यार आमकां खेरीज भाशेन हेब्रेवाचो 11व्या अवेसरान आमकां वचचें पडटलें आनी थंय भावार्थ म्हटल्यार कितें तें आमकां सजमतलें. प्रेज द लॉर्ड. कित्याक जायत्या जाणांका भावार्थ म्हटल्यार कितें तें आजून खबर ना. देवाचें उतर कितें म्हणटा? सोमिया जेजूचेर भावात धर आनी तुका आनी तुज्या घराण्यांक कितें मेवतलें? सॅल्वेशन, तारण मेवतलें. प्रेज द लॉर्ड. भावार्थ. सो आमकां दिसता हांव एका वस्तूचेर भावात दवरता, हांव देवाचेर भावात दवरता जाल्यार म्हाका तारण मेवतलें. ना, भावार्थ कितें हें आमकां पयलें शिकोवचें पडटलें. सो पळयात, हेब्रेवाच्या 11वो अवेसर आनी पयली वळीन जर आमी पळयता थंय अशें बरयलेलें आसा, तर भावार्थ म्हटल्यार कितें? आमेन. कितें बरयलेलें आसा? तर भावार्थ म्हटल्यार कितें आनी थंय अशें बरयलें आसा, भावार्थ आमी रावता त्या बऱ्या वस्तूची खात्री आनी आमच्यान पळोवंक जायना त्या घडितांचो पुरावो. प्रेज द लॉर्ड. कितें म्हणटा? भावार्थ म्हटल्यार आमकां पळोवंक जायना ना त्या वस्तूची खात्री. प्रेज द लॉर्ड. आनी घडितांचो पुरावो. प्रेज द लॉर्ड. पळय, जायत्या जाणांका भावार्थाचो अर्थ समजना. प्रेज द लॉर्ड. थोडीं जाणां म्हणटात म्हाका ह्या वस्तून भावार्थ आसा ब्रदर, म्हाका त्या वस्तून भावार्थ आसा. भावार्थ ह्यो जिवो आसा. आमेन. भावार्थ ह्यो वस्त डेट ना आसा. सो भावार्थ ह्यो वस्तू खंयच्या वस्तून ना आसा. भावार्थ ह्यो वस्तू तुमच्या आत्म्यान आसा. आमेन. प्रेज द लॉर्ड.
तुमच्या आत्म्यान तुम्ही भावार दवरूंक शकतात, तुमच्या आत्म्यान तुम्ही भावार दवरूंक शकतात, पूण मेलेल्या मनशाचेर न्हू, मेलेल्या वस्तूचेर न्हू. प्रेज द लॉर्ड. पळय देवाचें उतर कितें म्हणटा तर भावार्थ म्हटल्यार कितें, भावार्थ आमी रावता त्या बऱ्या वस्तूची खात्री. हालेलुया. आनी आमच्यान पळोवंक जायना त्या घडितांचो पुरावो. प्रेज द लॉर्ड. आमी जी वस्तू केन्ना पळोवंकूच ना तेचे विशीं पुरावो. प्रेज द लॉर्ड. आतां भावार्था विशीं जर एग्जाम्पल पळयलें जाल्यार बेस्ट एग्जाम्पल आमकां मेळटा तें आब्रामाचें. आनी देवान आब्रामाक सांगलें, आब्राम उठ आनी हांव सांगता त्या गांवान वच. आनी आब्राम उठलो, आपल्या आवय बापायचें घर सोडलें आनी देव सांगता त्या गांवान गेलो. पळयात ज्या गांवान जो गांव जो देश आब्रामान केन्ना पळोवंकूच नासलो, पूण आब्राम कित्याक लागून गेलो, देवाच्या उतराक लागून. आमेन. सो भावार ह्यो देवाच्या उतरानूच तुका ठेवूंक जाता. प्रेज द लॉर्ड. भावार आनी खंयच्या वस्तून तुका ठेवूंक जायना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जेजून कितें म्हटलें, म्हजेर भावार दवर म्हटल्यार कितें, तेच्या उतराचेर भावार दवर. प्रेज द लॉर्ड. देवान कितें म्हटलें, म्हाजेवर विश्वास ठेवा म्हटल्यार कितें, तेच्या उतरार विश्वास ठेवा. प्रेज द लॉर्ड. सो देवाची उतरां ही भावार्थ आसा, वस्तू ह्यो भावार्थ ना. थोडी जाणां म्हणटात म्हाका भावार्थ आसा, त्या वस्तू मदें का देव आसा. ना, कसो त्या वस्तू मदें का देव आसूंक जाता. कित्याक देवाचे वस्तू पुस्तक म्हणटा, देवाचे उतर म्हणटा, देव खंयच्या वस्तू मदें आसोच जायना, हांसोकूच येयना. मागीर तुमकां कशें कितें म्हणटात तुमी आमचो ते वस्तूचेर भावार्थ आसा म्हटल्यार तूं देवाक डेट वस्तू मदें सोदताय. प्रेज द लॉर्ड. तूं देवाक एका मेलेल्या वस्तू भितर सोदताय. देव जीव आसा आनी तो मेलेल्या वस्तू मदें रावना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पळयात आमी शिकोवंक जाय. जायतीं जाणां अशेंच सांगत वयता आनी कितें आमकां भावार्थ आमकां ना, तशें ना बाबा. प्रेज द लॉर्ड. भावार्थ आसा म्हणून तुमकां कितेंय करूंक जाता ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पळयात आनी एक पावट सांगता, भावार्थ म्हटल्यार हांवें जी आस धरल्या त्या वस्तूचो भरवासो आनी म्हाका जी दिश्टी पडना ती वस्तू विशीं आसलेली खात्री. प्रेज द लॉर्ड. सो भावार्थ ही जिव्या उतराचेर दवरूंक जाय. पळय ते शतपती चाकरान कितें केलें, मॅथ्यू चॅप्टर 7 ते शतपती चाकरान म्हटलें, सोवया तूं ये आनी म्हज्या चाकराक बरो कर, म्हजो चाकर बरो ना आसा. आनी जेजू म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 8, हांव येता आनी तेका बरो करता. जेजू क्रिस्त कितें म्हणटा, हांव येता आनी कोणाक बरो करता, ताका बरो करता. सो त्या वेळार तो शतपती चाकर कितें म्हणटा, तूं येवची गरज ना. आमेन. तूं एक उतर उलय, तूं एक उतर उलय. कित्याक तो उतराचेर विश्वास ठेयतालो. आमेन. आयज जेजू क्रिस्त तुका आपल्या उतराचेर विश्वास ठेवंक सांगता, खंयच्या वस्तूचेर ना. आमेन. खंयच्या वस्तूचेर विश्वास ठेवंक जायना. तूं एक उतर उलय आनी म्हजो चाकर बरो जातलो. भावार्थ जर आसा जाल्यार ती क्रिया करूंक जाय, रिएक्शन करूंक जाय. आमेन. सो जायतीं जाणां आमी फसता. आमकां कोणी सांगलें, हां ब्रदर म्हाजो भावार्थ आसा ब्रदर, त्या वस्तून म्हाजो अरे भावार्थ आसा जाल्यार ती वस्तू हालतली कितें, भावार्थ आसा जाल्यार ती वस्तू तुका दितली कितें, भावार्थ आसा जाल्यार ती वस्तू तुका पळयतली कितें. बायबल क्लियर म्हणटा वस्तू हालनात, वस्तू एका जाग्यार रावतात. वस्तू हालनात, तांकां पळोवंक जायना, तांकां चाचपोवंक जायना. मागीर आमी जेचेर भावार्थ दवरल्या तेंचे भाशेन आमी जातल्या म्हूण बायबल सांगता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. पळय सजमोन घेयात, भावार्थ तुका कोणाचेर दवरूंक जाता, भावार्थ तुका एकाच वस्तूचेर, एकाच
मनशाचेर दिवंक जाता तो म्हटल्यार जेजू क्रिस्ताचेर. तेचे भायर तुमकां भावार्थ कोणाक दवरूंक जायना, कोणाचेरूच तुमकां भावार्थ दवरूंक जायना. आनी आतां तुमकां भावार्थ दवरूंक जाता तो म्हटल्यार देवाच्या उतराचेर. कित्याक देवाच्या उतरा वरवीं आमचो भावार्थ घट जावंक जाता. प्रेज द लॉर्ड. जायतीं जाणां तेच म्हणटा, थोड्यांक दिसता कितें तर म्हजो भावार्थ हांवें जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ. ओके, भावार्थ म्हटल्यार ती कितें समजता? हें आसा, हांव क्रिस्तांव धर्मान येयला, हांव क्रिस्तांव जल्मान येयला, सो हांव देखून क्रिस्तांव. म्हजो भावार्थ हा. ह्यो पुर्वजांनी म्हाका दाखयलेलो देव. ना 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 ना. भावार्थ म्हटल्यार कितें? रिएक्शन. भावार्थ म्हटल्यार कितें? क्रिया. तुवें करूंक जाय. अब्राहम उठलो आनी देव सांगता त्या देसान गेलो. अब्राहम म्हटल्यार हय हय देव सांगता ना मागीर जातलें, हांव म्हाका वचचें कितें करत ना. अब्राहम उठलो आनी त्या देसान गेलो. प्रेज द लॉर्ड. तशेंच भावार्थ म्हटल्यार तुवें देवाच्या उतराचेर विश्वास करूंक जावो आनी देवाची उतरां पाळून दाखोवंक जाय. आमेन. आनी हेका म्हणटात भावार्थ. पळयात, जायतीं जाणां फसतात आयज पासून. कितें तर एका अशा वस्तूचेर भावार्थ धरता तांकां चलोंक जायना, हातीन चाचपूंक जायना, पळोवंक जायना, उलोवंक जायना. कसो भावार्थ ठेवंक शकता हितून? कसो भावार्थ शकता? प्रेज द लॉर्ड. कसो भावार्थ? जिव्या मनशान जिव्या वस्तू लागींच भावार्थ ठेवंक जावो. आमेन. जिव्या मनशांनी मेलेल्या वस्तू लागीं भावार्थ ठेवचो न्हू. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जिजस. ह्या दिसा पासून, ह्या वेळा पासून, ह्या तुज्या उतरां पासून, तुजी उतरां आसा आसनीक जिविताची. जेका सजमता तो आपलो जिवीत बदलता. जो जिवीत बदलता तो सर्वेस्पराच्या राज्यान तयार जाता. कित्याक तेचो सर्वेस्पर, आमचो सर्वेस्पर देव येवचो आसा. आमेन. आनी तो आपल्या भुरग्यांक तयार करता. गॉड ब्लेस.